नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयज आमी आल्तिनो PWDची हेड ऑफिस आसा पळय थंयसर आसा। विशय आसलो कितें आयतार आसल्या कारणान म्हटलें स्पेशल मुद्दाम येया। PWD हें सगळ्यांक गोंयचें व्हडलें खातें आनी तितून म्हाका दिसता जवळ जवळ शेकड्यांनी गाडयो आसा। त्यो गाडयो खंयच्यो आसा, कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेतात ह्यो आनी कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेतल्या कारणान आमचे जे अनएम्प्लॉयड म्हणजे चडशे यूथ आनी युवक आहा, यंगिस्ट आसा, तांकां जॉब गावना। म्हाजी सरकारा कडेन विनंती आसा, कित्याक चडशे आतां ड्रायव्हर PWD आनी इतर डिपार्टमेंटान रिटायर जाल्ले आसा, वेकंट आसा पोस्ट। सरकारान त्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवच्या पेक्षा स्वता सरकारान गाडयो परचेस करच्यो आनी जे बेकार भुरगे आमचे आसा तांकां ड्रायव्हर म्हणून त्या हितून डिपार्टमेंटान घेवचे। PWD म्हणना, सेवरल डिपार्टमेंट पुलीस डिपार्टमेंट सोडले जाल्यार, इरिगेशन आसा, इलेक्ट्रिसिटी आसा, खूब कडेन वयता थंय व्हडलो घोळ चालू आसा ह्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवप आनी ताचो मिसयूज भरपूर जाता। ताका लागून सरकारान जाता जाल्यार जे आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्यान पयर हें केलां, जवळ जवळ 2 लाख नोकऱ्यो आसा न्हू, हितूंचे तर 2000 नोकऱ्यो समज तुमी ड्रायव्हर म्हणून सेवरल डिपार्टमेंटान घेतल्यो, हें फक्त शक्य केन्ना आसा जर तुमी गाडयो परचेस केल्यो जाल्यार। त्यो गाडयो पळय तुमी आतां हेज्यो कॉन्ट्रॅक्टाच्यो त्यो बंद करपाच्यो, जेणे करून आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सेक्युअर एक जॉब गावतलो। PWD इरिगेशन, इलेक्ट्रिसिटी, सेवरल डिपार्टमेंट आसा। हें तर डॉक्टर प्रमोद सावंत सिरियसली घेतलें जाल्यार कितक्या तरी घरांनी बाबा संवसार चालू जातलो आनी तांकां 2 वेळेचें जेवण वेवस्थीत गावतलें। कित्याक मोठ्या प्रमाणान गोंयांत बेकारी वाडलेली आसा। हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट आसा, गोंयच्या गव्हर्मेंटाचो सेंट्रल गव्हर्मेंटान सांगलां कित्याक गोंयांत बेकारी म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट आहा तें नंबर 1 आसा म्हणून। ताका लागून म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन हांव म्हणटा की मागणी आसा कितें फक्त जाता जाल्यार आमचे गोंयचे जे ड्रायव्हर म्हळ्यार काम करता प्रायवेट वयता न्हू, तांकां तर तुमी डिपार्टमेंट घेतली जाल्यार सेक्युअर, कित्याक ड्रायव्हर हो चड शिकलेलो आसना, SSC म्हणून 11th पास करता। ताका लागून तांकां जर तुमी तुमच्या डिपार्टमेंटान घेतले आनी हो जो ऑफिसरांच्योच चडश्यो गाडयो कॉन्ट्रॅक्ट आसा, पॉलिटिकल जे मनीस आसा तेंच्योच गाडयो कॉन्ट्रॅक्टाक तुमी घेता, सर्वसामान्य घेणे कांय ना। ताका लागून जर तर तुमी हे ड्रायव्हरांकूच तुमचे कडेन घेतले जॉबाक आनी गाडयो समज तुमी परचेस केल्यो जाल्यार कितक्या तरी आमच्या युथांक एक तुमचे कडेन जॉबाची एक संदी गावतली।